हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी एक उणम्याची मशरुमाची रेसिपी करूया. ही बरी फेमस तेंगेली ओरिसा गांवांत. आतां तें नांव चेंज केलां ओडिसा म्हूण. तेंगे गांवां ही ते नांव तेंगे गांवां हे रेसिपी नांव चाटू बेसारा. आतां चाटू म्हणलें तेंगेले भाशेन लँग्वेज भाशेन उणमी आनी बेसारा म्हणलो कारी वो कारी सॉस. तें करपाक आमकां उणमी जाय म्हणून टोमाट जाय, पियाव जाय, बटाट जाय आमकां, आनी आमकां कोथमीर फ्रेश जाय. कोथमीर आमी गार्निश कोतले आमी. सांग जाय आमकां, क्युमीन सीड जाय, जिरें, सांबार वो कोरिएंडर आनी मस्टर्ड सीड्स हें आमी ग्रायंड कोतले. आनी आंब्या सोलां हाय वो मँगो सोलां हाय ती आमी वयली हाली कारी वयली अशें करून ती आमटाणी वो टँगी टेस्ट येवपा आमकां घालपा जाय. ते भाशेन आमकां टर्मरीक जाय, ओडी पिठो, सॉल्ट आनी उदक. हें आमगे पॅन ऑलरेडी गरम जालां. तेल घाता. तुका जाय जाल्यार मस्टर्ड ऑयल उजा जाल्यार मस्टर्ड ऑयल उजा कर. ते ओडिसा वो वेस्ट बेंगळा सदां तेंगे हांव मस्टर्ड ऑयल, कित्याक आम कांय हाय न्ही मस्टर्ड तेलानूच चड वास येता. आम हाय न्ही गोंयकार. तुका जाय जाल्यार उजा कर तें. वो पियाव मातशें भाज दी आतां. आनी आमी सदां एक एक रेसिपी खावपा जाय एक एक गांवांची दुसरी भाशेची दुसरो टेस्टूय म्हणजे मेळटा. नाल्यार आमकां एकूच आमगे टेस्ट आसतलो सदां गोंयचोच तरकारीचो. आतां हांव टोमॅटो घातां बारीक चॉप करून. आतां हें टोमॅटो हो पियाव भाजत म्हळ्यार तूं मशरूम उणमी कातून दवर. ती मोठी कातरून आहा बारीकूय कातरून आहा ते तुका जाय ते भाशेन. आनी तेका लागून हें हांवें चॅनल मुद्दम केलां म्हणजे तुमकां जाय ते भशेन तुमकां हें मेळपाक रेसिपी मेळपाक. आनी आतां उणमी घातां. आतां हांव ओडी पीठ घातां आनी आतां मीठ घातां, सॉल्ट टू टेस्ट. आनी मिक्स करुया आतां. आतां तो मसालो हांवें ग्रायंड केलो आहा तो घातां. हांवें म्हणले ते भाशेन मस्टर्ड सीड, कोरिएंडर, धनिया, जिरें, सांगो हो सगळो आंटून तो मसालो तितून घालपाचो. हांव आतां ते हितून ब्लेंडरांत उदक पासा कोतां. आतां हें सगळें मिक्स कर. तुका उदक जाय जाल्यार उदक घाल. उदक घातां. आतां हें जाता म्हळ्यार तुका बटाटे तुज्यांनी ते रोस्ट करपा जाताय नाल्यार बॉयल पासून करून तितून घालूं जाताय. वो तुज्यान ते फ्राय करूं जाताय. ओके. हांव आतां नामणे मारता आनी कूक जावं ते मातशें. हांव आतां बटाटे मुगे रोस्ट जाले ते घातां. आतां सगळे भाशेन मिक्स करुया. टेस्ट चोया. कितें मीठ जाय तेका. आनी आतां आंब्याची सोल घातां. तो आमसाणी भाशेन आंबट भाशेन टँगी तो टेस्ट येवपाक. सो तें हांव एक घातां. तुका जाय जाल्यार आनी 2-3 भाशेन उडोवपा जाताय. कित्याक चडूय आंबट ना आंबट जातलें. आतां सगळो टेस्ट सगळो चोयलो हांवें. आतां सगळें सारकें आहा. हांवें हे भाशेन जेवण केन्ना खायलें ना. हें दुसरे भाशेन कोळया टेस्ट. सो आमगे लायफान केन्ना खायलें ना. सो म्हाका दिसता हें एकदम बरी जाता रेसिपी आमी खायलें जाल्यार. हांव कोटोलें. सो हांव आतां सोपरां काडटां. हें आमगे जालें आमगे आतां. सो हांव सोपरां काडटां आतां. आनी आमी आतां वयल्यान गार्निश करुया फ्रेश धनिया फ्रेश कोरिएंडर लिव्स घालून. ओके. सो हांव समजा हे भाशेन तुमी करून खातलीं म्हूण एक डिफरंट टेस्ट. चड आनी चड देव बरें करूं.